Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Kalche disami nial kelo matevaso avasvar pans tin taun sat manasar. Wait, wait. Sama. Ata ami devachi burghi zai jetar ami kitem prakarije. Wait, sama. Amche natte amche kashya saje. Kashya saje. Ami kashya ya samajen tami jie je mun samono tumi amka savistaritin kala amka tumi sangle. Wait, wait. Matevacha vanjalante pans तीन ताऊनु सात मनसर सात वर्ल्ड पर्यंत होय आणि की त्याच्या मुखार मस्त विषय तंतु असत होय होय आता आमच्या वीक्षकांक तशेंस आमचे खातीर तुम्ही सांगी जेशे म्हणजे मी नते असा होय ओके अरे आम्ही देवाची भुरगी जायचं झाल्यार देवाची परजा जाऊन नसले आम्ही देवाची भुरगीन जाऊन परिवर्तन जायचे आणि त्या रीतीन सोलंत आम्ही देवाची भुरगीन जाऊन परिवर्तन आमकां करखाण घेऊयात त्यावरून दोन आम्ही कितें करीचे कशें चलय जाय कशें जिये जाय अशें म्हणलें ते एक तुजे सोंपे सवाल आमी काल आमी वस्तू विशीं आमी उलयल्या उलयल्या आमी परत आमी ते एक पट वाचल्यार बरें आसलें वय वय वाचता वय अरे मातेवा सरपंच तिसरी वळ तावन न्हू सात वळ पर्यंत कालच्या दिसा आमी निवळ केलो त्या परत वाचता मागीर थंय न्हू मागीर आठवी वळ तावन मागीर प्रत्येकान आज आमी परत निवळ करया ओके आपूण दुर्बळी म्हणून जाणा आसात तीं कितलीं बागी सर्गींचे राज तांचे रुदन करतात तीं कितलीं बागी देव तांकां बुजयतालो सदिंबळी कितलीं बागी पृथ्वी जातली तांचें दायज देवाची खुशी करूंक बकेतात तीं कितलीं बागी तीं ददोशी जातलीं सातवी वळ दया दाखयतात तीं कितलीं बागी तांकां दया मेळटली तर हें आमी सदां रितीन जाता त्या प्रमाणे आमी समजून काण गेले तें आतां आठवी वळ म्हणटा नितळ मनाची कितली बागी देव तांकां पळोवंक मेळटलो हें बारी वर्तेपण नीज जावन तर नितळ मनाची आतां म्हजें मन तुजें मन आमकां आयकून जें विक्षकाचें मन नितळ जावंक जाय नितळ मनाचें आमी जावंक जाय तर तें आमी नितळ मन नितळ मन म्हळ्यार आमचें तें इंटरनल म्हळ्यार भितरले विशय ती पळोवंक दिसना ते आमी नितळ दवरून काणयूं जायचे तर ते भगण्या सवय मात्र आमी जाणा जावयात भगण्या सवय मात्र आमी ते वळखवयात तें नितळ मन म्हळ्यार कशें तें आमी अर्थ समजून काणयात तो इल्लो नियाळ आमी करीत जाय नितळ मन म्हळ्यार तुज्या थंय कितें इल्लेशें परिवर्तन जावन तूं इल्लोसो बरो गेलो दोन मिनटां मुखार पावलय तुज्या जिवितांत बरेपण बरेपण आसा हांवें आनी हांवें तें पळयलें आनी हांव तें जाणा जालो आनी हांवें जर तर तुज्या थंय तो मसोर केलो जाल्यार म्हळ्यार वायट चिंतपां हांवें म्हज्या मतीन आटयलें जाल्यार आनी वायट बोगणें सवें हांवें दुसऱ्या वांगडे कितेंय दुसऱ्यांत सांगून साळवयलें जाल्यार तें म्हजें मन नितळ्ळें न्हय म्हजें मन मेळ्ळें बरें जाल्लें तें पळोवन तुज्या थंय मेटा उपरांत मेट दवरून मुखार गेलो तूं आनी बऱ्या रितीन गेलो दुसऱ्याक तिसऱ्याक चवथ्याक आदर्शिताय घरा सुदर्शिताय आवय बापायक मान दिताय आनी हर एकल्या थंय तूं कितलो मुखार गेलो तितलोच खालतो जाताय आनी माया मोगान एकवटान जियेताय हें तुजें बरें मन देवान तुका आशिर्वाद दिलें तशें तूं मुखार वचून आसाय आनी तें पळोवन हांवूय तुका शाबासकी दितां हांवूय तुका बरें मागतां आनीक हांवूय सपोर्ट करता आनी हांव चिंतता हांव फारकितां तूं कसो गेलो कशें कालें केलें तुवें कितें केलें बऱ्या रितीन गेलो बऱ्या वाटेन गेलो आनी तें तुज्या तावन एडवायस काण येता ह्या गुपितरान हांव तुका फारकितां गुपितरान हांव तुवें ज्यो चलची ती रीत तें नटतें आपणून तुका हांव फॉलो करतां तुजो हांव फाटलाव करतां आनी तुवें केल्ले बरें कर हांवूय बरें करूंक प्रयत्न करतां कशें तूं बरो जावन गेलो तूं दुसऱ्यां तिसऱ्यां आदर्शिताय तशें हांवूय तशें करूंक प्रयत्न करतां तें नितळ मन वायट चिंती नासतना तुका बरें मागचें वायट वायट समजनासतना बरेंच तुज्या खातीर समजोवचें वायट कितें अभिप्राय दवरनासतना बरेंच पुरो चिंतून बरी अभिप्राय दवरून काणचें आनीक वायट कांय सांगनासतना वायट खबरो उलयनासतना तुज्या विशयन बरें बरें दुसऱ्यांक सांगचें तशें एकल्या वरवीं हांवें दुसऱ्यान तिसऱ्यान कोणाक पुरो ही विशय वो ही मॅसेज पावता तांणी तशेंच बरें बरें जावचें हें बरेंपण हें नितळपण म्हळ्यार देवाच्या उतरांक कित्याक सांगलां देवा गुप्ता
क्रमेण मनीस आहा पळय स्वार्थीस क्रमेण मनीस देवाच्या खुशे विरोधात उचलता म्हज्या खुशे विरोध उचलता म्हणून देवा गुत्त आसा त्या देखून हांगासर आमकां दिलां हे खेदाळाचे विशयी जेजूच्या काळाची आनी ताज्या जीवनागानुसार जावन ताणें देवाच्या परजे मदे मनीस जावन जावन येवन तो जियोन ताणें जाणा जाल्ली वळखल्ली कळीत करकण गेल्ली विशय ती आनी ताणें त्या वेळार विशय बरोवन आमकां जर आतां वाचूंक मेळटा जाल्यार म्हळ्यार देवाक पयलेंच कोत्ता आमी देवाच्या खुशी विरोध कशें पुरवेतांक म्हणून तशें आमी जावं नजो म्हणून आमकां सत्राय दिवच्याक जाणवाय दिवच्याक वाचून आमी समजून काडूंच्याक नियाळ करच्या खातीर आनी आमी परिवर्तन जावन देवाचीं भुरगीं जावन जिवचे खातीर देवाची योजना हे त्या खातीर देखून आमकां हांगासर देवाच्या उतराक अनुसार जावन जिविता जिवीत दिवचें तें उतर आमकां ताणें आसा कर दिलां तशें आठवें वॉल म्हणटा नितळ मनाची कितली बागी देव तांकां पळोवंक मेळटलो तसलें निस्वार्थपण तसलें एक नितळ म्हण तसलें एक बरें बरीं भोगणां नितळ भोगणां हेरांक तृप्ती गायची हेराक हेराक एक खुशे मनाची हरियकाक हरियकल्याक तांकां एक तांच्या जाणवेंत बरें परिवर्तन जावन माया मोगान आनी एकवटान जिवचें तसलें एक असलें मन चिंताप भोगणां आसा करचें तसलें एक आमचें मन आसा जें म्हणलें देवाची खुशी त्या खुशे प्रमाणे आमी जर तर निस्वार्थपणान आमी सरल्यावन जियेल्या जाल्यार आमचें मन बरेंच आसता आनी आमकां देव सांगता देव तांकां पळोवंक मेळटलो तसल्यांक देव पळोवंक मेळटलो म्हळ्यार आमी देवाक पळयचें जाल्यार संवसारीक जिवितांत आमी जिवन आसतना आमी देवाक पळयचें जाल्यार ह्या देवाच्या उतरा प्रमाणे आमच्या समजण येता कितें म्हळ्यार आमी खंयी वचचें म्हणना आमी मनशां मारिपातच देवाक पळयत देवान मनशाक ताज्या सारक्याच सुरपायसो रचला वय जाल्यार तरी मनीस कश्ट जाता आनी ताका पावतां आमी त्या मनशाक पावना आमी देवाक पावतां मनीस गरजेंत संपडला आनी तो कोणायकी एक ताज्यो गरजो तिरसूंच्या खातीर तो राखून आसा आनी आमी ताजे थंय पावतां आनी आमी ताका ताज्यो गरजो पुरो करचे खातीर आमी ताका सांगात दितां तर आमी ताजे थंय पावना आमी जेजू थंय पावतां देवा थंय पावतां आमी ताका कांय दिवना दिना आमी जेजूक दितां आमी ताका आदारशीत न्हू सुदारशिना आमी जेजूक आदारशीत सुदारशीत आनी ह्या रितीन आमी ह्या संवसारांतच देवाच्या उतराक अनुसार जावन ह्याच संवसारांत आमी देवाचें प्रतिरूप जाल प्रतिरूप पळयत मनशां मारिफत मनशां थंयच कित्याक म्हळ्यार देवाची खुशी इत्त जावन आसा जेजूनी सांगलां तेंच ज्यो कोणे बी म्हज्या ल्हाना भावांक आनी भयणीक कितें सकाळ तुमी तांकां केलें तें तुमी म्हाकाच केलें तर आमी कोणायकी ल्हानांक भावांक भयणीक अस्कतांक भावांक भयणीक आनीक आदारासरो नातल्यांक भावांक आनी भयणीक दुर्बुळ्या कश्टी जिवनांत जिवनच्याक अडचणीन जिवन केल्या भावांक आनी भयणीक आमी कितेंय केलें जाल्यार खंयसरी खंयच्या रितीन आमी तांच्या थंय पावून तांकां आदारशिल्लें जाल्यार सुदारशिल्लें जाल्यार आमी तांच्या खातीर न्ही करचें तें आमी देवा खातीर तें करता आमी तांकां करना देवाक करता आनी आमी करिना देवूच आमच्या मारिफत करता कित्याक कशें खंयच्या रितीन म्हळ्यार आमचें नितळ मन आसा त्या देखून तो करता निस्वार्थपणाची चिंताप आसा त्या देखून तो आमच्या मारिफत थंय वावुरता जर तर म्हजे स्वार्थीपणाची चिंताप आसा जाल्यार आमकां आमच्या लगीन तो येवंक शकना तें देवाचें देवाची पदवी जावं दी देवाचें हाजीरपण जावं दी देवाची सकस जावं दी ह्या पवित्रत्म जावं दी आमच्या लगीन येवंक शकना जर तर स्वार्थीपणाची चिंताप आमच्या थंय आसल्यार निस्वार्थपणाची चिंताप आसा दुसऱ्यांचे बरेंच बरें चिंतात आमी दुसऱ्यांक ते बिरमत पावता दुसऱ्यांचे कश्ट पळोवन अयो ते कश्ट म्हणजे आमचे थंय आसल्यार आमची कसली जिणी जाती बाबा ना ताका आमी आदारशीचें म्हणलें तसलें चिंताप आमचे थंय आसा जाल्यार देव आमच्या मारिफत तांच्या थंयसर पावता आनी तोच देव आमच्या मारिफत तांच्या खातीर जाय आसलें कितें जाय तें बरेंपण साद आसात आमच्या थंय मारिफत कितें पुरो सादा तें ताका करता ते वेळार आमी ताका करना तिका करना तांकां करना आमी जेजूक करता आमी करना
जिजू आमच्या मारेफत करता. हें चिंताप दवरून जर तर आमी चलता जाल्यार मोगाच्या प्लॉयड बाबा हे आठव्या गुळींत जोदेवाचें उतर सांगता तें थाळ पडटा. नितळ मनाची कितली बागी देव तांकां पळोवंक मेळटलो, देव तांकां पळोवंक मेळटलो. कालच्या दिसा हांव म्हज्या एका इश्टाक म्हज्या जिणेंतलो पयलो इश्ट जो म्हज्या जिणेंतलो म्हाका इश्ट म्हणून 1985 पर्यंत म्हाका कोणी इश्ट म्हणून नासले. पूण 1985 एप्रील म्हयन्यांत म्हाका एक इश्ट म्हणून मेळ्ळो, म्हज्या जिणेंतलो पयलो इश्ट. ताजे उपरांत जायते इश्ट जाले. म्हळ्यार त्या इश्टा मारिफत, पयल्या इश्टा मारिफत म्हाका कळ्ळें की इश्टागत आनी इश्ट म्हळ्यार खालेंगे म्हणून. आनी एपटी हांव मस्कट जावन येता आसतना तो बॉम्बेंत मस्कट आसलो, मागीर दुबयंत वावर करनासलो, आतां बॉम्बेंत आसा. हांव मस्कट जावन येता तो बॉम्बेतान आयलो आनी आमी मेळ्ळे हांव एअरपोर्टांत. एअरपोर्टान न्ही, हांव एअरपोर्टाक गेल्लो ताका रिसीव करूंक आनी घरा पोवन हाडलो. आनी आतां कोणीय इश्ट इश्ट मेळ्ळ्या खाले करतात थंय हांगा पिकनीक कर न्हू, दोगां थोड्या जाणांक जमोवन पार्टी बिर्टी गम्मत आनी पुरो करून अशें पुरो करतात न्हे. आमी ताका हाडलो घरा, हाडलो सादें जेवण आनी पुरो केलें जालें. ताज्या उपरांत पोर आनीक काल, पोर न्ही पोर आनी ताज्या फुडल्या दिसा काल न्ही दोन दीस ताका हांवें खंय पुरो अनाथ आश्रम आसात पळय थंयच पळयलें ताका. एक अरुणोदया एक स्पेशल स्कूल म्हूण आसा कारकळांत थंय येलें. आनीक रंगना पलके कारकळा कणजार थंय एक अनाथ भुरग्यांक आनी पुरो इंग्लीश मिडियम इस्काल शिकोवचें एक आसा तें इस्काल थंय येलें. ताज्या उपरांत आश्रमा केलें, शिवन आश्रमा केलें आनी हें सगळें पुरो तिकणें ताका येलें भोंवडायलें दोन दिसांनी पुरो दाखयलें. पयलें येता आसतना ताजें एक चिंता बगणां दुसरींच आसलीं ना, हें कोणेंय केल्लें कोणीय मागीर खुशी भोगतात अशें जियेतात तशें करतात अशें करतात. थंय वचोन भेट दिवन तें पळयले उपरांत ताजें स्टेटमेंट वेगळें जालें आनी ताणें खुद्द सांगलें बी हें तुमी अशें पुरो असल्या लोकांक आनी पुरो आदर्शितात सुदर्शितात आनी तांकां तुमी पोसतात हें आमी करचें सोडया. आमी चिंतूंक शकना, आमी चिंतूंक शकना. आमच्या घरांत आमी तेरा जाणां चार जाणां आमी आसा. तोच ताजेंच म्हणलो गो बायल आनी दोग भुरगीं आसची आमकांच एक बऱ्या रितीन एक समाधानेन आमकां जियोंक जायना. हांगा कितल्या खंयच्या खंयच्या लोकांक तुमी कशें पुरो करता आनी कितल्या मोगान आसात, कितल्या नितळान आसात, कितल्या बऱ्या स्वभावान आसात, कितल्या माया मोगान आसात. हें आतां म्हजें चिंतापूत वेगळें जालें. आतां ताणें सांगलें तें स्टेटमेंट, आतां ताजें चिंताप ताजी भोगणा. आतां म्हळ्यार नितळ मनाची कितली बागी देव तांकां पळोवंक मेळटलो म्हळ्यार कोणाचें नितळ बाग नितळ मन आमी आमकांच विसरो न्हू. दुसऱ्या विशयंत म्हळ्यार गरजेवंता विशयंत, कश्ट जाल्ले विशयंत, अनाथा विशयंत, तानेल्ले आनी बुकेल्ले विशयंत जर तर आमी कितेंय कांय इल्लें बरेंपण चिंता वयत जाल्यार तें नितळ मन आसल्यार मातें बरेंपण बरें चिंतयेत, नाजाल्यार साद ना कंडीती जायना. आपणाचें तर आमी म्हजी गोडली जोड म्हजीच म्हणून सांगून स्वार्थपणे चिंता बसल्यार आमकां पेल्यांचे दुसऱ्यांचे कश्ट तेल्यांचे अनाथांचे तांचे विशयंत आमकां आमच्या मतीक जाणू आयकता येना, तें आमकां आलोचनत येना. त्या देखूनच देवाचें उतर सांगता नितळ मनाची कितली बागी देव तांकां पळोवंक मेळटलो ह्या रितीन मात्र आमी देवाची भुरगीं जावयात. प्लॉयड बाब नवी वर्ल्ड सांगता समाधान हाडूंक वावुरतात तीं कितली बागी तांकां देवाचीं भुरगीं म्हणटाले. समाधान भारी मुख्य. समाधान बिगडलें जाल्यार हर एक पुरो बिगडल्या बरी म्हणजे जिवानंत बिगडल्या बरी जिवानंत ना म्हळ्यार एका रितीन देसवट म्हळ्ळ्या बरी. तर राग हंकार द्वेष झगडे दुस्मानगाय आमकां जायते मेळटा. पूण ताज्या खुशीक ताज्या बोवारी खंय तरी कांय इल्लेशें समाधान म्हणून एक आसा वय जाल्यार मेळटा वय जाल्यार तें भारी उणें मेळचें आमकां. आनी खंय राग द्वेश वडपण हंकार झगडें दुस्मानगाय आसा
थंयसर ते परिवर्तन जाव न्हू या परिवर्तन कर घाण घेवन जर तर समाधाना खातीर जर तर आमी वावुरले हांव आनी समाधान थंय तर जालें तर प्लायट बाब थंय देवाचें राज आनी तें देवाचें राज मनशां थंय आसा जे सला जाय म्हणून देवाची खुशी त्या देखून देवाचें उतर सांगता समाधान हाडूंक वावुरतात तीं कितलीं बागी तांकां देवाचीं भुरगीं म्हणटले खंय आं तरी हरियकल्याच्या कुटुंबांत हरियकल्याच्या कुटुंबांत समाधान म्हणून आसा जाय ताजो अर्थ हरियकल्याच्या कुटुंबांत भुरग्यांनी आवय बापायक मान दी जाय ताजो अर्थ हरियकल्याच्या कुटुंबांत आवय बापायन भुरग्यांक तांची जबाबदारी कितें पुरो आसा ती बऱ्या तरान करी जाय सांबाळी जाय फाळी जाय कित्याक म्हळ्यार जायत्या कुटुंबांत भुरग्यांच्या मुखल्या फुडाराच्या विशयान कांयच चिंती नात आनी आवय बापूय घोळटात जोडटात आनीक दुसरेच रितीन अनैतीक रितीचें पिवान आमाल पिवान तांतू आंतू पुरो मग्न जातात भुरग्यांची पुरो देसवट जाता तांचो फुडार पाड जाता तांकां बरें शिकप मेळना तांकां बरी जाणवाय मेळना तांकां बरें मार्गदर्शन मेळना तांकां बरी एक देख मेळना आनी तांचें जिवानंत देसवट घायचें जाता त्या भुरग्यांचें त्या देखून भुरग्यांनी आवय बापायक काल जावन सलाजे थंय एक समाधानाचें वातावरण आवय बापायनी भुरग्यांचे मुखल्या फुडाराचे विशयांत सत्राय दवरचे तांणी समजाचे जाणा जायचे आनी थंय ते एक समाधानाचें वातावरण त्या देखून देवाचें उतर सांगता समाधान हाडूंक वावुरतात तीं कितलीं बाकी तांकां देवाचीं भुरगीं जातलीं म्हळ्यार समाधाने खातीर आमी जर तर कुटुंबांत या शेजारा या वाड्यांत या पिरगजींत आमी खंयसर आसोन थंय जर तर आमी आमचें बरेंपण आमचें थंय आसा तेंच आमी विसरोन जर तर तेच प्रमाणे दुसऱ्यांच्या बरेंपणा खातीर आमी कांय तरी कांय इल्लेशें आदर्शीत हांव सुदर्शीत हांव जाल्यार थंयसर आमी समाधान हाडूंक आमी प्रयत्न करता थंयसर आमकां एक स्थान मेळटा तें स्थान जावंक पावता देवाचीं आमी भुरगीं आनी तशें जावंक जाय आमचें थंय आनी निती बसत दग्ध आनी भक्तात तीं कितलीं बागी सर्गींचें राज तांचें देवाचीं भुरगीं जायचें जाल्यार हें पुरो लक्षण आमचें थंय आसाचें नीत सोडून अनैतीक रितीन जर तर गेलीं आमी देवाच्या खुशी वयर गेले आतां आमी जर तर आमचें एक चिंता बवारी घालें जाल्यार आतांचे प्रमाणे नीती पासत कोण वावुरतात आनी नीती प्रमाणे कोण चलतात तांकां मेळचेत कश्ट ती देव जेजूनी आमकां दिल्ली देख तीच आसा जेजूनी आमकां जिवन दाखयलां जेजू नीती प्रमाणेंत गेलो सत्ती प्रमाणेंत गेलो बापाची खुशी करंत जियेलो हरियका संगतींत संगती वयर बापाची खुशी तो जाणा जातलो आनीक गुत्त आसून जाणा आसून तो बापाच्या खुशे प्रमाणे जियेलो पूण जेजू की मेळ्ळें घालें कश्ट तने जेजू की मेळ्ळी दगदणींने जेजू की मेळ्ळी वायट उतरांने जेजू की मेळ्ळें आत्मान हांव मर्यादतने हरियका रितीन तो जेजू कश्टालो दगदालो न्हय पूण ताणें सोश्णीकाय आपणयली तशें जाल्यार तो जिखलो वयगी त्या खातीर त्याच प्रमाणे देवाचें उतर हांगाय सांगता नीती पासत दगदणी भक्तात तीं कितलीं बागी नीती पास नीती पासत नीती प्रमाणे आमी जियेत आसतना त्याच नीती खातीर नीती पासत आमी कश्टी सोसूंक पडटात कश्टी मेळटात आमकां त्या कश्ट मारिपात आमी सोश्णीकाय जियेत जाल्यार आमचें तें वर्तें बागी फोणू तीं कितलीं बागी म्हणटा देवाचें उतर सर्गींचें राज आमचें जातलें खंय सर्गींचें राज आमचें जातलें तर हें सर्गींचें राज आपणायचें जाल्यार हाज्या पयलीं आमी कितें पुरो आमी वाचून आयकलें आनी जाणा जाल्यार हांव आमी समजून काण गेलें नियाळ केलो हें पुरो लक्षण आमचें तें आसा जें त्या वेळार मात्र आमी देवाचीं भुरगीं जातलें हांव आनी त्या देवाचीं भुरगीं जाल्ल्या करीत आमी हे सर्गीचे राज आमी जोडूंक पावतले वय तयाराय करतले आमी जोडूंक पावतले नाजाल्यार आमकां देवाचें भुरगें जावचें बाग ना देवाचें भुरगीं जावचें बाग ना जाल्यार सर्गींचें राज ही आमकां फावो जावचें साध्य म्हणून भोगता त्या खातीर मुखार सांगता इकरावी ओळ म्हजे पासत तुमकां अकमान सोसूंक दगदाणी भोगूंक आनी सर उतारांची घडपां कर तुमचेर आड उलयतात तें आयकूंक मेळत जाल्यार तुमी कितलीं बागी संतोश आनी उल्लास पावा कित्याक सर्गराजांत यथेश्ट प्रतिफळ तुमकां तयार आसा
आता ह्या देवाच्या उतरागानुसार जाऊन आमच्या आवारी बवारी आमच्या एरियांत आमच्या शेजारा कितें पुरो जाता जावंक पुरो फ्लायट बाबा तुज्या शेजारा बरेंत जाता जावंक पुरो जावंक पुरो म्हज्या शेजारा तूं इल्लेशें उणें तूं बरेंपण जाता जावंक पुरो पूण जायते कडेन आमी पळयता बरेंपण जावचें की चड फाट जाता त्या देखून देवाच्या उतरांक सांगता म्हणटा म्हजें पासत म्हळ्यार जेजू पासत तुमकां आत्मान सुसूंक दगदणी बगोवंक आनी सर तराची घडपां कर्न तुमचेर आड उलयतात तें आयकूंक मेळत जाल्यार तुमी कितलें बागी हें हांव चिंतां तुज्या जिणेंत तुका जायते कडेन तें आयकूंक आनीक बगोवंक आनी पुरो मेळ्ळें आसतलें हांव चिंतां आत्तां थोडे तेंपा पयलीं हांवें आयकल्लें एक अशेंत एक आलें पब्लीक मिडिया सोशल मिडिया मादर तेरेजो विशयन तूं बारी फाड उलो न्हू तान तूं आयकूंक मेळ्ळें मस्त फाड म्हळ्यार तिज्या सेवे वरवीं दुसऱ्यांक तांकां पुरो तिजी सेवा म्हळ्यार तिणें दुसऱ्यांक कन्वर्ट करच्या विशयन तशें पुरो करचें आतां हें पब्लिकार सांगलें आतां आमी अशें उलोवच्यान कांय सूख ना तांणी पब्लिकार उलय सगळे संवसाराक आयकलां कोणें कोणें पुरो आयकलां पूण आमच्या समजणेंत आमी आडयेत की आडे हांगा देवाचें उतर सांगता म्हजे पासत तुमकां अकमान सुसूंक आनी दगदणी बगोवंक आनी सर तराची घडपांक करून तुमचेर आड उलयतात तें आयकूंक मेळत जाल्यार तुमी कितले बागी तें पुरो तुमी सुसून व्हरतात कितले बागी तुमी कित्याक कितले बागी म्हूण सांगता संतोश आनी उल्लास पावचे खंय कित्याक सरकारांत यथेश्ट प्रतिफळ आमकां तयार आसा खंय तरी मात तेरे जाण तिच्या जिणेंत कितलें पुरो आड उलयलें आयकूंक मेळ्ळां आसतलें तिका कितलें पुरो आनी तें पुरो सोंसलां तातूंत एक रीत हांव तिका म्हाका बारी एक काळजाक लागल्ले आनी रमुल्ले विशय ती एकलो आयलो खंय मर्सिडीस गाडयेर आयलो एका तिकणेर थंय रावलो मादर तेरेजा तेणें तसली ताज्या हातान म्हाका कांय तरी मेळत म्हज्या भुरग्यां खातीर आनात भुरग्यां खातीर कांय तरी मेळत म्हणून तिणें वचून सांगलें खंय आडे हांव अशें आनात भुरग्यांक पळयता हांव ती भुकेन आसात रडोन आसात कश्टोन आसात तांच्या खातीर कांय इल्लें दी अशें म्हणून आतां अशें मुखार दिलो खंय ताणें थूक आनी तुकलें खंय तुकलें तें तिणें तिजे मुठीन धरून अशें आपणायलें खंय आनी तिज्याच पुस्तोरा तिणें पुसलें खंय अशें पुता येन तुवें म्हाका दिलां हें म्हाका आसूं दी पूण त्या भुकेल्ल्या भुरग्यांक अनाथ भुरग्यांक ते रडटात कश्टात तांच्या खातीर कांय दी म्हणून आनी एक दावात ओडटालो खंय त्या मनशाचें मन तो करतालें खंय तो गाडी बंद केलें दारूक तेवन भायर आयलो खंय ह्यो म्हज्या ही एक कहली सुष्णीगायेची कहलें ती चिंता बगणा आसतलें अशें म्हण ताजें मन परिवर्तन जावन तिका कालें पुरो जाय त्या भुरग्यां खातीर साद आसा त्या म्हणटा ताणें पुरो दिलें खंय आनी असलें गिडयतां तिज्या थंय मस्त जालें म्हळ्यार तिजें तें नटतें ह्या देवाच्या उतराक ताल पडटा न्ही गे ताणें आरे जेजूच्या नांवान ती वावुरता आनी जेजूच्या नांवान ताजे हाडें मागलें ताणें दिवच्या बदलाक चुकलें तेन्ना आपणयलें तिकाच म्हणून तिणें उल्लेखून आपणायलें दुसरो ताद दिलो म्हळ्यार तितली सुष्णीगाय तिज्या थंय आनी ती त्या सुष्णीगायचो परिणाम काल जालो ताजें मन परिवर्तन जालें आनी ताणें काली तांचे बुकें खातीर न्ही ताका साद आसा त्या प्रमाणे कितें पुरो जाय कितलें पुरो साद आसा तें पुरो ताणें केलें तशें यस्स रितीन जायतें हांवें पळयलां आतां हांगा शिवनाश्रमांत हांवें पळयलें हांगा स्नेहालयाच्या विशयान ती थंय जाल्लें ताजें स्नेहालय आश्रम आतां खंय आसा थंय नातलें वेगळेच कडेन आसलें तें रेसिडेन्शियल एरिया आसली थंय तांच्या मदें आसलें ताणें त्या आवरी बावरीच्या लोकां तोंड मस्त पुरो ताका हें पडलें कालें ऑब्जेक्शन पडलें तातूंत म्हजेय मेतेरपण आसलें तें पुरो समा खर्च्या खातीर ओके हांव आनीक आमचो पक्षीगेरेचो फादर एंड्रू लियो डिसोजा हांव चिंता तो आतां बंद आसा म्हणून आयकलां हांवें ओके तो हांव आनीक दुसरे एक दोग जाण अशें म्हणून आमी गेल्ले हांव तें रातीच्या घडये एक सिरंदरी पावस थंय वचून आनी दुसऱ्या दिसा म्हाका मास्काटी वचोंक एक मिटींग जाल्या उपरांत फादर बाबा सांगलें आनी थंय वचून तुमी पळया फादर म्हाका फाल्यां वचोंक आसा फादर बाबा आयकूंक ना
म्हणालो ना डेनिस अळे सुरवीत येतात सांगत असो न्हू आणि हे पुरं सलताना तुझं येतात सायडीन तावून जाऊन चासले आणि मेळचे तसलो पाठिंबो मेळटा आणि आधार मेळटा जाल्यार तुवें तेही मिटींग काबार करून वसायचे म्हणून ताणें म्हाका असले उतरांनी सांगून आपोवन येले. ओके कश्ट जाले मिटींग जाले पूण बरेंपणी जाले. थंय जावन मागीर एक टायम काण घेवन आतां दुसरोच ते जागो आनी आतां बरें बऱ्या ठिकाण्यार एक आसा तें स्नेहालया. सेम वे शिवनाश्रम बी ई टीवीन तांणी बारी बारी अपप्रचार जालें मस्त अपप्रचार जालें पुरान न्हय ती एक रितीन सत गजलच न्हय ती. जेजूच्या नांवान देवाचें काम तो करता देवाच्या भुरग्यांक तो पळयता आनी आतां थंय जावन हाडून थंय हांगा जावन इंसून इंसून हाडून पोसता. हें पुरो अनैतीक रितीन पुरो अपप्रचाराक खंय केल्लें तो एपटी कुयेट गेल्लो खंय ह्या देवाच्या उतरानुसार जावं न्हू म्हाका तें उडास आयलें तें सांगता हें संबंद जाता पडटा. तो कुयेट गेल्लो येत भुरग्यां खातीर कांय इल्लेशें कांय पोटाचे बुके मेळटा जाल्यार फळ्यां म्हणून थंय एक शेट्टी हॉटेल असो धनी ताणें 1,00,000 रुपया दिलो ताका. 1,00,000 रुपया दिवन न्हू हो आयलो कोण शिवनाश्रम असो युसिपाल असो आयलो. ताजे उपरांत हें अपप्रचार टिवीचेर तें ताणें पळयलें थंय पळयलें ताणें चिंतलें अरे बाप रे ह्या मनशाक हांवें 1,00,000 रुपया दिला हांगा येयल्लो अशें पुरो सांगून आनी हांगा टिवीर अशें सांगतात हो मनीस अशें करता गी अशें म्हणून ताज्या मतीन तशें जावं न्हू. ताजो भाऊ त्या हॉटेलाचो धनी आहा पळय शेट्टी ताजो भाऊ हांगा पुलीस डिपार्टमेंटान व्हडलो मनीस ताणें म्हाका भावाक ताज्या धाकट्या भावा फोन केलें गे सांगलें गे हाडे हाडे रे वच रे थंय शिवनाश्रम म्हणून आसा पळय बेलतांगडी मुखार उजरे मुखार थंय मुखार कक्कींजे म्हणले जाग्यार थंय वचो. तो मनीस हांगा आयिल्लो ताणें काल पुरो सांगलें ताजे दुर्बळे आनात मनशांक भुरग्यांक देवाच्या भुरग्यांक हांव अशें करता म्हणून हांव फातयेलो म्हाका बरें लागलें फातयेलो आनी ताका हांवें 1,00,000 रुपया दिला. आतां हांवें टिवीर हें पुरो अपप्रचार जाल्लें हांवें पुरो आयकलें फुडें जाणा जालो तूं वच थंय आनी थंय वचून ताका मेळ आनी ते हांवें दिल्ले पयशे फाटी घाण घे अशें म्हणालो खंय भावान सांगलें ताणें आयकचें न्हय तो गेलो गेलो आनी पुरो पळयलें पळय ग्रावंड फ्लोर तावन फोर्थ फ्लोर म्हणजे पुरो सगळ्या अंदात लोकांक पुरो भेट दिली हांगा विकलांक तांकां हांकां पुरो एक बी समानांत कोण हरियकी हरियकलेय मती राहिता कोण मती कोणी नात मती पाश्ट तशें हरियकली हरियकलें पळयलें पळोवन पुरो रोडोन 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 आयलो सकयल ग्रावंड फ्लोराक आयलो सीदा फोन फोन गुंडयलें भावाक कुयेटाक आरे साहेबा तुवें सांगले प्रमाणे हांव आयलो हांगा आनी हांवें हांगा पळयलें हांगा पळयता आसतना तुवें कितें सांगलें पळय तशें ना ताज्या भायर उलटेंच आसा तूं केदार येताय न्हय गांवाक तूं थंय हांगा मंदिराक येताय न्हय थंय हांगा मंदिराक खंय पुरो मंदिराक वचून खंय खंय पुरो देवाची भेट देवाक मेळो हेची गरज ना सायबा देव हांगा आसा करेन्स मंदीर हांगा हें हांगा ये हांगा मेळ अशें रोडो रोडो सांगता खंय ताका आनी ह्या रितीन ताजी सेवा जावन आसा हें कोणें करचे भाशेन ना हें अशें अशें पुरो आमचे भाशेन तूं पळय मनीस अशें जावं खंयच्या स्टेटीचे खंयच्या कुटुंबाचे खंय खंय ना येयले केदाळा केदाळा कितले वर्सां उपरांत मेळ्ळे इंसून हाडणाळे येतांक पोसतात अशें पुरो नीज देवाचें राज हांगा मेळटा आमकां पळोवन अशें पुरो ताणें सांगलें गे सांगलें म्हणटात वेगळी सायबा तूं एक काम करता का आनी 1,00,000 रुपयांची चॅक दी अशें म्हणालो खंय त्या म्हणाले हांवें चॅकबूक काडूं ना कंडी जावन हांव घरा गेल्लो ताका आनी 1,00,000 रुपया दिता म्हणून आनी ताणें दिले बी. आतां हें आसा पळय हांगा म्हळ्यार म्हजे पासत म्हळ्यार जेजू पासत आमकां म्हळ्यार हांगा बरयलां म्हजे पासत तुमकां अकमान सोसूंक दगदणी भोगूंक आनी सर तरांची घडपां कर्न तुमचेर आड उलयतात तें आयकूंक मेळत जाल्यार तुमी कितली बागी ये मादर तेरेजा वो युसी पावलोस तो जोसेफ क्रास्ता तांकां पुरो आडकडे मस्त पडटात प्लॉट बाबा पूण ते सोंसतात ते सोंसनी काय मारी पात काल जाता देव थंय काम करता तांचे अपप्रचार जालें म्हळ्यार काल आनी एका रितीन तें मार्केटींग जालें म्हळ्यार गुत्तून जातलें शिवनाश्रम कालें कितें खंय आसा गुत्तून जातलें तेंय गुत्तू जालें आनी वचून पळयताना थंय तांकां नॅगेटीव म्हणून चिंतून आयकूंक मेळ्ळें पॉझिटीव तांकां पळोवंक मेळ्ळें थंय वचून कळ्ळें पाड म्हणून सांगून प्रचार जाल्लें जेजूच्या नांवान तें बरेपणाक परिवर्तन जालें आनी त्या खातीर त्या खातीर तें पुरो आमी आपणायचें जाल्यार आमी कशें आसूंक जाय आमी सोंसणीकाय आसूंक जाय आमी सोंसणीकाय सोसीचेत आपणायचेत सोंसणीक आमचे थंय आसल्यार मात्र आमचे थंय कितेंय तरी बरें परिणाम जावंक साद आसा आनीक त्या प्रमाणे आमकां एक तो एक संतोश बारावी ओळ म्हणटा संतोश आनी उल्लास व्हावो कित्याक सरकाराच्यान येतिश्ट प्रतिफळ तुमकां तयार आसा.
तसले सृष्टी काय तसले बोळें पोणू तसले सदें पोणू आनी तसले एक बरें मोन असलें बरें बोगना अशें आसा जाल्यार मात्र आमी देवाची फर्जा जावन आसलीं आमी देवाची भुरगीं जावन परिवर्तन जावंक साद आसा आनी देवाची भुरगीं जावन परिवर्तन जाल्लें म्हणटकच त्या करीत आमकां सरकाराचे सरकाराज आमचें दायज जावंक पावता आनी हें योजन देवाचें ही खुशी देवाची आनी ह्या प्रमाणे सरल्यार मात्र आमी देवाचीं भुरगीं जावयत तुवें इचारल्या सवालाक म्हज्या जाणवायेंत आसली ती जाप प्लायट बाब तर हांवें तुवें आमकां आयकोनच्या विक्षकांनी ह्या देवाच्या उतराक अनुसार जावन तुवें इचारल्या सवालाक मेळ्ळ्या जापी प्रमाणे कितें आसा तें बरें आयकूंक मेळ्ळें तर बरें तें आपणावन तशें सुलोवन देवाचीं भुरगीं जावन परिवर्तन जावया देवाचीं भुरगीं जावन आमी उरुया आनी देवाच्या देवाचीं भुरगीं जावन देवाचें राज आमी देवा बाबतावन आमी आपणावन घेवया आनीक सरकार राज तें आमचें राज आमी कर्णखाण घेया. जिवितमृत जिवितमृत.